आयच्यान आमचे नवे धोण हांगासर रावपाक गेल्ले लेरायचे व्रत करताले आनी आमकां हांगासर जो कोणी कपडे सगळे भिजोवचे पडटा ते कपडे भिजोवपाक तो थंयसर न्हातालो कपडे भिजोवन घातले आनी परतून एकदां गेलो ते कपडे भिजोवन गेले ते भिजोवपाक आनी बाकीचे भुरगे तेजे देगेकूच आसले कितें आनी ताका कितें सडनली जालें ते त्या भुरग्यांकूय खबर ना आमकां खबर ना आमी हांगा शेडीन बसले आनी तो अमतो पडलो आनी तोच उरलो भुरग्यांची नजर तेजेर पडली न्ही जवळ जवळ 10-15 मिनटां थंय दिसताना उरलो आनी मागीर ताका वयर काडटाना तोंडान नाकांच्या सगळो फेस काडलो तेजे एकट्या भुरग्यान नाडी पळयली ती नाडी चलना मागीर आमी एकशे हाताक